हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स आज हें कोणो गावला ओ स्वीट पोटेटो आनी हे स्वीट पोटेटो आमी आमगे एक रेसिपी करुया खोंगेळ म्हणलोलें. हें खोंगेळ करपाक आमकां हें माडां गोड जाय म्हणटू सो तेच पयलीं आमी आतां हे कोणगांची स्वीट पोटेटो आमी आतां कात काडया. हे आतां तेजें कात काडल्या पील केलां आतां हें तेजे मुखा वयलें आनी तेजे फाटलें वचको हें आहा तें एंड आहा पळय तें मातशें कातर आनी आमकां आतां आमकां हे स्वीट पोटेटो आमकां अशें करून रावंड मारल्या पुरो पातळ. आतां हितूं हें आतां हें पॅन दवरलां हांवें आनी तितून येदेशें उदक घायलां, चड उदक घायनाका आनी मातशें हें आतां बॉयल करून घेवन या 3/4 बॉयल केल्यार पुरो आनी लीड मारया. हांवें आतां हेचें मैदा पीठ घेयलां आनी हांव आतां तितून हो कोकोनट मिल्क घालता. तुज्यान फ्रेशूय नाल्ला दूद अशें करून मिल्क अशें काडपा जाता. हांव रेडीमेड उजार कोता. हें हितून आतां घाल आनी बरें मिक्स करुया. आतां ही कोणगां आतां ही गरम हें जालीं खरकोत येयलें तेका आनी मातशें आतां ऑलरेडी मोव जालें हिंदी आतां हांव आतां तें फ्लावर आनी दूद मिक्स केलें कोकोनट मिल्क दूद मिक्स केलां तें घाता आनी बरें मिक्स कर. तितून आतां हें गोड घालया जगरी घालया आनी बरें मिक्स करुया तें जगरी आनी आतां दामणें मारया आनी एक खरकोत येवं दिया तेका. आतां जायत येयलें तें आनी हांव आतां हेडे बियांचो कार्डमम पावडर घालता आनी बरे भशेन मिक्स करुया आनी मातशें दवरया तेका. आतां हें आमगेलें स्वीट पोटेटो कोंगेल वो जालें आमगेलें. हांव आतां सर्वींग डिशान काडटा. आतां हें स्वीट कोणगांचें कोंगेल आमगेलें. सो हे भाशेन तुमी चाये कडेन हे भाशेन स्वीट डिश्यो तुमी करून हातली मू हांव समजोतां आनी हें कोंगेल हो व्हिडियो तुमी चोयल मू चोडांनी चोड देव बरें करूं.